Guys, welcome back again on my channel Jason Max. So it's very sad today. One of my uncle expired today. कसा आयलो तो भरपूर बरो मनीस आयलो. लोक त्याच्या बद्दल कितें चिंतून इवन मिस्टर सुदीन ढवळीकर तेजी भरपूरशी जागा तेणें खाल्लेली आसा. आनी हांवें अशें आयकल्लेलें की कितें म्हणटा तें करणी हें तें तेज्या नांवान कोणी कितें कापलें, तेज्या नांवान कितें कोणी केलें अशें हांवें आयकलेलें. हांवें पळोवना बट लोक आसा अशे थर्ड क्लास. आनी जो कोण मानिना पळय ब्लॅक मॅजीक या एवरीथींग अशें आसता. जर देव आसा जाल्यार देवूय आसा. फक्त कशें आसा तूं देवान जेन्ना भरपूर मानता पळय तेन्ना तें तुका एफेक्ट जायना. जसो हांव पळय हांव श्री मारुती रायाचें भरपूर करता. सो म्हाका रातचें अक्षरशः हांगा दी भीमगड सेंच्युरी आहा पळय रातचो 2:30 सुद्दां थंय भोंवलेलो आसा 3 4. म्हाका कांय व्हडलो फरक दिसना. प्रेत हें तें म्हाका व्हडलो हें दिसना, भंय दिसना. कित्याक हांव देवान भरपूर मानता. सो ती नेगेटीव शक्तीन म्हाका भास जाता. पूण नॉर्मली कशें हांवें अशें सुद्दां पळयलेलें आसा कोण तें आयडेंटिफाय करूना मात अशें अशें एक आकृती ब्लॅक कलर आकृती चलताली आनी भरपूर वास मारतालो अशें हांवें एक्सपिरियन्स केल्लेलें आसा. पूण कशें आसा तें हांवें तुमकां सांगून तुमकां भंयान घालून म्हाका कांय व्हडलें दिसना. कशें आतां तें मातशें कमी जाल्लेलें आसा कित्याक भरपूर कडेन उजवाड येता. आतां 24/7 काम करता लोक. सो लायटूय चालू आसता. सो लायटीक नॉर्मली तें येयना ते वॉट एवर थिंग्स ब्लॅक थिंग या वॉट एवर थिंग. सो हांव म्हणटा तशें कशें भरपूर कसो वायटूय दीस आसा. आनी म्हाजो देवीचो दीस शुक्रार. पूण कशें जेजो टायम येयल्लेलो आसता जेजो कितें म्हणटा तो जेजी कर्म कंप्लीट जाल्लेली आसता तेजी मृत्यू जाता आनी मृत्यू हेच सत्य आसता. सो कशें रेस्ट इन पीस पळय हांव तेका भरपूर मानतालो. रेस्ट इन पीस. सो वील कंटिन्यू फर्दर. कशें लोक धर्मान डिवायड जाता. लोक कशें आसा कलरान डिवायड जाता, कास्टान डिवायड जाता, सरनेमाचेर डिवायड जाता. म्हाका एक सगळ्यांक विचारपा आसा तुमकां कितें सूख मेळटा? डिवायड जावन कितें सूख मेळटा? जेन्ना तुमची परिस्थिती येता जेन्ना तूं बरो ना पडटा जेन्ना तूं एक्स्ट्रीम तुका दुसऱ्याची हेल्प जाय पडटा तेन्ना तूं कास्ट हें तें तकलेन घेता. डॉक्टराक केन्ना कोण विचारता अरे बाबा तूं डॉक्टर तूं खंयच्या कास्टीचो, तूं खंयच्या रिलीजनाचो, तुजेर जो कोण तुज्या आतां पळय आतां कशें आसता एक क्रिश्चन बायल एक हिंदू दादल्या कडेन लग्न जाता आनी ती एक क्रिश्चन आसता. तूं तेजे मागीर तेज्या पोटांतल्यान जन्म आयिल्लो भुरगो विचारता तुजें कितें रिलीजन कितें, तुजो कलर कितें. जी आवय तुका जन्मा घालता जे तूं जे हितूंतल्यान रक्ताच्यान जन्म येता तो तुका रिलीजन हें तें दिता. कोण कांय दिना. तें तुजेर आसता तूं मानप या ना मानप तें. म्हाका जाल्यार अशें दिसता रिलीजन हें एवरीथींग. पळय देव हें आसा पूण देवान रिलीजन केन्ना करूच ना. इवन हिंदू धर्म हांव इतलो कसो सामको कट्टर हिंदू पूण हांव केन्नाच क्रिश्चनांक डिसरिस्पेक्ट करना, केन्ना दुसऱ्या रिलीजनाच्या लोकांक डिसरिस्पेक्ट करना. पळय मुस्लिमांचे अरे हांव तुमकां कांय गायडन्स दिवंक शकना. तुमचो धर्म तुमकां जर शिकयता न्ही काप मारून खा म्हणून जाल्यार हांव तुका कांय म्हणूंक शकना. पूण हांवें क्रिश्चनांक तर अशें पळोवना. सर्टन क्रिश्चन फ्यू क्रिश्चन्स आर असो आहा की कशें बीफ हें तें खाता. म्हाका वायट दिसता पूण कशें आहा तेंच्यांनी तें समजूंक जाय. तें खावन कांय मेळना. उलटें कॅन्सर रोग हें तें कितें एनिमल फॅट्स आसता पळय इट्स व्हेरी हार्ड टू डायजेस्ट and it reach almost it reach you to the cancer level, high blood pressure, even blood clots in blood. कित्याक cholesterol कशें आसता तें ब्लडान कशें इजिली जायना मूव जायना. सो तेजे गड्डे जाता पळय दीस इज द मेन रिजन फॉर हार्ट अटॅक. सो आमी आमचेच पांयार कुराड मारून घेता अशें जाता. सो हांव व्हिडिओ शॉर्ट दवरता कित्याक कशें म्हाका रिलीजनांचेर हेजेर तेजेर उलोवन म्हाका कांय सूख मेळना. म्हाका भरपूर वायट दिसता लोक कित्याक वागता अशें ते. So thank you for watching. Please share this video as much as you can and please subscribe my channel too. Thank you for watching. Radhe Radhe.